हो उजो पेट्टा तुम्ही पळोवपाक शकतात. कोण ना तो पोवन हायवेचे उजो घालो आनी काणकोण फायर ब्रिगेड हो उजो पालवयता. मोठ्या प्रमाणात प्लास्टिका उजो घाला. उजो घाल्ले परिस्थिती उजो घाला आणि काणकोण फायर ब्रिगेडीन उजो पालवयला. परत लोक घालतले तेन्ना हांगा सिव्हिलान पुलीस रावचे अशें म्हूण लोकांनी मागणी केल्या. चावडी काणकोण टू माशे हो 4 लेन हायवे आणि हांगा तुम्ही पळोवपाक शकतात मेळटा तो सायडीक प्लास्टीक, नाल्लाची सोण्णां, काते, नाल्ल्यो कितें म्हूण ना पळय सगळे हाडून उडयता आनीक उडयता उडयता वतात. आनी हांगा कोणे तरी अकस्मात हांगा उजो घाला काय उजो चुकून लागलो खबर ना आनी हे सगळे पेट घेतलो. आनी त्या टायमार कोणे तरी फायर ब्रिगेडीक फोन केलो आनी फायर ब्रिगेड घटनास्थळी आयल्यात आनी आतां सगळे पालवयतात. आनी तुमी पळोवपाक शकतात सगळो हो धूर जो आसा तो सगळ्याक पसरिल्लो आसा. आनी जेन्ना ह्या वटच्यान त्या वटच्यान गाडी वतात तेन्ना हे गाडयांक कांय दिसपाना. आनी अशें करून एक फावटी नावेली हांगा एक्सिडेंट जावन 2 जाण जाग्यार मेल्ले ह्या धुरा लागून कांय दिसनाशिल्लें. आनी तीच परिस्थिती पळय हांगा निर्माण जाल्या. हो आमचो हायवे आनी घटनास्थळी फायर ब्रिगेडीचे जवान हो उजो पालवयतात. पूण खरें म्हणटा जाल्यार प्लास्टिकाक उजो घालूंक जायना तातूंत पोल्युशन वाडटा म्हण ऑथॉरिटी सांगता. पूण हांगा तशी एक्शन घेतली वतना. खरें म्हणटा जाल्यार हे तालां बिलां मारता ते खंय तरी मातशें कमी कर. हे प्लास्टीक कोण उडयता, प्लास्टिका कोण उजो घालता हे पळोवपाची गरज आसा. पूण तशें आमगे हांगा पळयल्लें वतना. आनीक हाका लागून मेळटा तो हायवेचेर नाका आशिल्ली वस्तू उडयता कितें म्हूण ना. आनीक तेन्ना अशी परिस्थिती जाता पळय हो सगळो धूर सगळे प्लास्टीक लासून गेला आनी हांगा खुबश्यो गाडयो प्लास्टीक काडून उडयता आनी ताका लागून हो मोठो अनर्थ घडला. हे पळय हे कोणी तरी आपल्याले ओल्ड घर मोडलां आनी सगळो कचरो हायवेचेर घाला. त्या टायमार हांगा कोणी गाडी मारून मरूं शकता. पूण तशें कोणाक पडिल्लें ना कारण आयज काल मनशाचो व्हॅल्यू झिरो जाला. आनीक ताका लागून ही परिस्थिती घडल्या. पळय तुमी पळोवपाक शकता हांगा पळय व्हडली काच आसा. ही काच जर कोणाच्या तकलेक बसली जाल्यार ताणें व्हडलें हेल्मेट घालें आनी कितेंय घालें म्हूण तो साल्वार जावपाना. पूण फक्त आमकां हांगा हेल्मेट घालना, सीट बेल्ट घालना म्हूण फायन दिली वता. आनी कोण तरी फोटो काडूनय बी आतां तालांक राड येता. जाल्यार हांचेर कित्याक कारवाय ना म्हूण लोक प्रश्न करतात. त्याच बरोबर पळय कोण तरी टायर पंक्चर काडपी ताणें बी हांगा हाडून हायवेचेर सगळें उडयलां. हाचें कारण कितें म्हूण खबर ना. हे पळय नाल्लाची सोण्णां, कट्ट्यो, नाल्ल्यो सगळें हाडून उडयलां आनी सगळें म्हणजे प्लास्टिकाचें साम्राज्य. आनी येता आनी कोण तरी उजो घालता आनी हें सगळें नश्ट आनी भश्ट करता आनी पोल्युशन मात काणकोणकारांक. हे पळय कोण तरी आपलें घर मोडलां आनी ताचे चिरे कितें फातर भितर हांगा उडयल्यात. आनी त्याच टायमार एक मोटरसायकलवालो हांगा हांचेर पडलो जाल्यार तो जाग्यारूच मरपाचो. हे पळय कोण तरी घरा कडेन जेवण केल्लें आनी मसाल्या पाकिटां सगळें हाडून हांगा उडयल्यात. आओ जाओ हायवे तुम्हारा है अशी परिस्थिती हांगची जाल्ली आसा. चावडी टू माशे हो आमचो हायवे तालुका काणकोण. ह्या हायवेचेर कितें जालां कोण कितें हाडून उडयता म्हूण ना. कोण प्लास्टीक उडयता, कोण आपलें ओल्ड घर मोडलें तो सगळो कचरो हांगा उडयता, कोण प्लास्टीक उडयता, कोण शियाळीं आडसरां विकता ते आडसरां विकीते नाल्लाचे बोणे हाडून हायवे सायडीक उडयता आनी हांगा सगळें गलीच्छ जालां. आयज हांगच्यान मोटरसायकलीन वतना कोण समज जर मोटरसायकलीन पडलो आनी ह्या फातरांचेर पडलो जाल्यार हांगा मरपाक शकता. हांगा काची आसात, फातर आसात, व्हडले व्हडले रासाचे स्लॅब हाडून घाल्यात, चिकोल हाडून घाला, बाकी कितें आसा आनी कितें ना म्हूण ना. पूण हांगा आमची ऑथॉरिटी लक्ष घालना काय कितें म्हूण लोकांनी आरोप केला. आयज तुमी पळयतात मेळटा ती पुलीस उरतात लोकांक तालांव मारतात. हे तालांव मारपाचें थोडे दीस स्टॉप करचें आनी जे रस्त्याच्या सायडीच्यान प्लास्टीक जावं घर मोडिल्लो
सामान चिकोल हाडून उडयता तांचेर ताबडतोब कारवाय करची म्हणून लोक मागतात. कारण हांगच्यान मोटरसायकलीन वता किंवा कार घेवन वता तो जर कोणी सायडीच्यान गाडी उलटून पडत जाल्यार ह्यो काची बी तोपून मरपाक शकता. ताका लागून आतां लोक डिमांड करतात की हांगा जाता तितले बेगीन सरकारान लक्ष घालचें. त्याच बरोबर आतां ह्या सांजच्या वेळाचेर कोणे तरी कचऱ्याक उजो घालो आनी प्लास्टीक मोठ्या प्रमाणात लासतालें तांणी जर कोण तरी फायर ब्रिगेडीक फोन केलो, फायर ब्रिगेड घटनास्थळी येवन हे सगळें पालवयलां आनी हे आतां प्लास्टिकाचें पोल्युशन सगळ्याक जातलें. आनी हे प्लास्टिकाचें पोल्युशन खंय तरी स्टॉप करपा खातीर आतां प्लास्टीक कंपनीचेर बंदी घालपाची गरज आसा अशें आतां लोक उलयतात. इन गोवा खातीर रुशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.